The government is now facing backlash by the NGO and opposition over the lethargy on taking action on blatant illegalities, laxity in supervision in the Kolwali jail. They have alleged that high-profile officials are behind the recent escape of an inmate at Kolwali jail for pecuniary reasons. Convict Ramchandra Allappa had escaped the Kolwali jail on Tuesday. He was arrested for raping a British national in 2018. Earlier, he had escaped from the clutches of the police through Margao Court's toilet window last year. Such incidents are not new in Kolwali jail. Earlier, there was an incident of jail guard being arrested for smuggling drugs in prison and under trial, escaping the prison and a video of inmate threatening another prisoner. This NGO violence quote has bought out. माका दिसता आज सेटिंग जाता जेलरा भितर आणि त्या प्रिझनरा भितर हांच्या फाटल्यान कोण तरी आसा हांच्या फाटल्यान कोण तरी बरो इफेक्ट इन्फ्लुएन्शियल मनीस आसा इन्फ्लुएन्शियल मनीस जेलरान धरता आसतलो आणि हांकां सेटिंग करून दिता सोरो येता म्हणटा भितर ड्रग्स येता म्हणटा भितर मागीर कित्याक ते जाग्यार पडना हो प्रश्न गोंय मुखार आणि गोंयाक हो डेंजर कित्याक प्रिझनर जेणे क्राईम केला तो भायर सरलो जाल्यार 100% तो परत करतो रामचंद्र येल्लप्पा वो आमी हेल्प करता ती ब्रिटीश नॅशनल ते केसीन इनवॉल्व आशिल्लो आणि ते वेळार राजेंद्र प्रभुदेसाय PI आणि आखी काणकोणची टीम ताणी ताका तुरंत धरिल्लो तरी आसतना जे वेळाचे ते जाणा की ताका रेकॉर्ड आस म्हणून पळून वचपाचे तो अंजुना पुलीस स्टेशना कडल्यानूय पळून गेल्लो असले मनशाक तांकां राखून दवरपाक कळना म्हणजे कितें हाचो अर्थ कितें असले मनशाचेर चड दडो आसपाक जाय जो हॅबिच्युअलचो एस्केपी आसा हॅबिच्युअल एस्केपीक जर तुमी सांबाळपाक शकना जाल्यार रेप विक्टिमाक नीट खुशी मेळपाची गो फॉरवर्ड ऑल्सो लेट स्टार्ट गव्हर्नमेंट ओवर द एस्केप ऑफ द रेप कन्विक्ट फ्रॉम कोलवाली जेल काल रामचंद्रन येल्लप्पा जो काणकोणा ब्रिटीश सिटीजनाच्या रेप केसी भितर आशिल्लो हाजे पयले ईश्वर मकवाना म्हणटो फामाद क्रिमिनल जो बेतालबाटीच्या मल्टी गँग रेप केसा भितर आशिल्लो ताजे पयले हेमराज म्हणटो ड्रग्स प्रकरणा भितर आशिल्लो अशे जे मुखेल जे आरोपी आसात वेगवेगळ्या प्रकरणात एक तर ख्यास्त आसा नाजाल्यार तांची केसी कोर्टात चलतात हेच जर पळपा लागली तर जाल्यार जेल कित्याक जाय आमकां म्हळ्यार सरकार करत कितें ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर तुम्ही थंय पुलीस दवरला तुमचे टावर आसात सगळ्या निगराणी करपा खातीर जाल्यार मनीस वता कशे जेलांतले कर्मचारी आसात जावं अधिकारी आसात आनी हे क्रिमिनल जे आसात जे गुंड आसात जे क्रिमिदोर आसात तांचे खंय तरी भेटला भेटूल आसा आनी हांव सरकारा कडेन मागता तुमी आतां इतली वर्सांक इतले सोडून गेले कोण कोणाक पनिशमेंट केली ती डिक्लेअर करचे ताणी तुम्ही 15 दिसां खातीर तांकां मेमो धाडटात 15 दिसां खातीर दवरतात आनी परती कामाचेर घेतात सरकारान जाहीर करपाक जाय की आज पर्यंत ह्या इतितल्या प्रकरणाक इतले क्रिमिदोर सुटून गेले पळय त्या प्रकरणाक कितले जेल सुपरिंटेंडंटांक कितले जेलांतल्या रखवालदारांक आनी बाकीच्या ऑफिसरांक कोण कोणाचेर कारवाय जाली कितली सस्पेन्शन जाली कितली टर्मिनेशन जाली रमेश नायक रावत फोगवा 365 फ्रॉम मारगाव